ऑनलाइन नाही आता ऑनलाइन आहे आता इथं काय ऍक्टिव्हिटी नाही आहे
श्री राम जय राम जय जय
पुढे घेतो हा त्याच्याकडे नाही म्हणा त्याच्यामध्ये म्हणजे नाटकाचे कोणते त्याच्या पुढे घेतो परमपूज्य गुरुवारी आले आगमन झाले असा सगळ्यांनी कृपा करता शांत बसका म्हणजे विनंती खंचरीतून आवाज करत असताना शांत बसता प्लीज आमगे वेदमूर्तीक वेदघोष करतात आमंत्रण करता वैद्यकीला वेदघोष करता हरि ओम भद्रं कर्णे विष्णुयामदेवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्जत्राः स्थिरैरङ्गैः सूक्ष्मांसस्तनोभिर्व्यक्षेम देवैर्नयदायुः ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवा स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति न साक्षो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्ददातु ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः ॐ वडाळ्यातल्या श्री राम मंदिरात आज परमपूज्य स्वाम्यांना आगमन झाले असा मठाधिपती वीर विठ्ठल रामदेव तसेच क्षेत्राधिपती श्री रामचंद्र बरोबर स्वाम्याला आशीर्वाद देऊन स्वागत पर दोन शब्द देतात. ह्या वर्ष रामनवमीक अति विशेष एक संदर्भ त्यामुळे आमगेले आता 60वे वर्ष रामनवमीचे श्रीराम मंदिरात ते एक डायमंड जुबली इयर म्हणजे आज्ञा अस्य संदर्भात आज पहिले पण आमगेले पीठाधिपती जाऊन आशिल्ले श्रीमद विद्यातीर्थ स्वाम्यान हातान रामनवमीचे सगळे उत्सव संदर्भ तांगे हातान अमृत आसतना जावचे आसा हे आमच्या सगळ्यांक अतिशय अभिमानाचो आनी आनंदाचो विषय. एक भुतोश जाल्ली एक विषय आमकां अत्यंत आनंद आसता हे सांगच्याक. रामनवमी उत्सवा दिवस देवाचे सगळे व्यवस्थितशीर त्या दिवस स्वाम्यान हातान रामाले बाल रामाले पाळण्या घालचे
रामाला अभिषेक पूजा हे सगळे सामान हाताने अभ्रत असताना जाऊ आसा. लोकांनी पूर्ण संख्येन येवन भरपूर संख्येन येवन हांगा त्या उत्सवाक अगदी केक हारका कळ हारका म्हणून हांव सगळ्यांक विनंती करता. स्वाम्यान समाज कल्याणा खातीर गौड सरस्वत ब्राह्मण समाजाला समाजाच्या एक उन्नती अभिवृद्धी खातीर सगळ्याला आयुर आरोग्य अभिवृद्धी खातीर एक अभियान हातात घेतलं आसा. ते म्हळ्यार श्री राम नाम जप अभियान. 550 वर्ष आमच्या मठाक जाता आता मुखाल वर्ष. 550 दिवसात 550 कोटी राम नाम जप वैदिकाल्या वैदिकान सांगितल्याप्रमाणे करचे एक व्हड अभिमान स्वाम्यान घेतला जाता. हे आमच्या तो अभिमानाचा विषय. आता स्वाम्यान अनेक सेंटर केले जाता. तशीच एक राम मंदिर एक सेंटर शाखा मठ आणि सेंटर अशें हाका ह्या सेंटराक डबल इम्पॉर्टन्स जाता. श्रीराम जय जय राम 13 अक्षर. 13 एप्रिलाक परमपूज्य स्वाम्याले आगमन जाल्लें आसा. तुमगेल्या सगळ्या वतीन आज स्वाम्यांच्या समक्ष एक संकल्प करता की श्री राम मंदिर द्वारकानाथ भवन या शाखा मठात आम्ही 550 दिवसात 13 कोटी रामनाम जपाचे करतात म्हणून एक संकल्प करता. तुमगेले टाळ्या गणगण म्हाका दिसले. तुम्ही सगळे पूर्ण सहयोग दितले म्हाका. आमचे सगळे टीम एक जावन गेला हे अभियान आणि हे संकल्प पूर्ण करत्याक स्वाम्याले आशीर्वादान आमच्या सगळ्याक सहकार्य करतले म्हणून पूर्ण नमिती आसा. हे एक असाधारण म्हळ्यार आमगेल्या आयुष्यात आणि येवच्या जनरेशना खातीर बी एक असाधारण असे एक महत्वाकांक्षी एक अभियान आहे. असले ऑपॉर्च्युनिटी परत केन्ना आमकां मेळटली देवा खबर. असली ऑपॉर्च्युनिटी आमी सोडली तर जायना. पूर्ण मनान पूर्ण श्रद्धेन हे सुरू केले नंतर थोडे दिवसा खातीर खंय ना खंय आमकां थोडे अडचण थोडे प्रॉब्लेम्स येवच्या फावो जाता. ते सगळे आमी पळोवन गेलो. ताजी नवीन स्ट्रॅटेजी करणं परत ताजेर विचार करणं ताजी इम्प्रुव्हायझेशन करते राव. 13 कोटी राम नाम जप ह्या शाखा मठातून जातले म्हणून स्वाम्यांक आश्वासन दिता. आता श्रीराम मंदिराचे तर्फेन स्वाम्याला पाठीपुजी करतात. ताजे नंतर गुरुवर्य आशीर्वचन करतले. आशीर्वचनाचं ह्या अभियानाबद्दल मी सांगतले. सर्वांना नमस्कार.
हिरण्ययात् परियोर्णय सद्या हिरण्यराधा दत्तन्नमस्मै यातत्रयान्द्रियाय क्रियमयो यत्भ्यो ददाति क्रियं वसानामृततमायं भवन्ति तस्यासामिकान् कतरो मामदेयो जुर्वान्दाजमे युगे अपामृतै यतीनां ब्रह्मा भवति दारदिः आता परमपूज्य स्वाम्याले आशीर्वचन जातलें. आशीर्वचनानंतर स्वामी एक लाईव्ह डेमॉन्स्ट्रेशन अभियानाबद्दल दितले. ते जाले नंतर हांगा अनेक सेंटराचे कमिटी मेंबर्स आयिल्ले आसात. त्या सेंटराच्या लोकांक आपयतले. तांगेले अध्यक्ष उपाध्यक्ष कमिटी मेंबर कोण जे आसात ताणी येवन स्वाम्या कडच्यान रायस पत्र घेवचे. तुमकां तो खबर आशिल्ले वरी तो प्रत्येक सेंटराक स्वाम्यान श्री रामचंद्राले अनेक नामाच्या अनुसार एक एक नाव दिल्लें आसा. ताजे प्रमाणे तुमकां रायसपत्र दितले स्वामी आनी एक अभियाना बद्दल एक किट तुमकां सगळ्यांक दितले. तो सगळें किट घेवन स्वाम्याले आशिर्वाद घेवन सगळ्या वचका म्हणून विनंती. आतां स्वामी आशिर्वचन करतले. मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदन मंगलम देवकी पुत्र मंगलम गरुड़ध्वज श्रीरामं हनुमत सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानंद तीर्थसंसेवितं भजे. ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्. श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. ಒಂದು ವರ್ಷಾಕ रामनवमी संदर्भाक स्वाम्याल वास्तव्य वडाला राम मंदिरांत घडता आसा. सर्व लोकाले मनांतू की केन्नाही स्वाम्या रामनवमीक प्रत्येकाळी उरता आशिल्ले. ಒಂದು ವರ್ಷ रामनवमीक वडाला कशी आयले
कसं ना हाजे कारण जर येवच्या जाता जाल्यार प्रतिवर्ष कित्याक येवच्या जायना असल मस्त लोकांक एक विचार उरताले. केन्नाही आमी पर्तगाळीक रामनवमीक उपस्थिती उरका प्रतिपदे तुलेन म्हळ्यार युगादी परबे तुलेन लागीं लागीं द्वादशी पर्यंत थंय तरी आमी कंपल्सरिली आमी थंय उरुका खंयचे ना खंयचे परिस्थिती. दर 2 स्वामी आसाचे गुरू आनी शिष्य असले खंयचे तरी एक स्वाम्यान तरीची पर्तगाळी उरुका आनी रामनवमीचे रथोत्सव तांगेले संदर्भारी तांगेले उपस्थितीरी कोरंगेन येवचे तसले परिपाट. किंतु 11 वर्साचे तुमकां गोत्त आशिल्ले प्रमाणे 50 वर्षाचे कार्यक्रम मुखाल वर्स घडता आसा पर्तगाळींत घडताले. त्या निमित्तान आमी थंय नवीन वास्तू तशीची नवीकरण असल अनेक कार्य हातांत घेतिल्ले निमित्तान मस्तितलें काम थंय घडत आशिल्ले निमित्तान थंय पालकी करचेक जावो नाजाल्यार ते बलिप्रदान करचेक जावो थोडेची अडचण आसा. सो ते आशिल्ले निमित्तान आमी रामदेवा लेगीच प्रसाद घेतले की 11 वर्साक अशी अडचण आसा म्हणून आमी देवाक सांगले. किंतु देवान सांगले की 11 वर्साची चैत्र मासाकची जर रामनवमीचे महारथोत्सव घडका म्हणून तुगेली इच्छा असल्यारी आमी खंयचे ना खंयचे परिस्थितीरी हे चैत्र मासाकची रथोत्सव करताची म्हणून आमी देवाक एक प्रसाद घाले. जर देवाक दिसले की आतां नाका अडचण आसा ते देवाकय खबर आसा आनी चैत्र मासान नाका कडेरी चातुर्मास जाले नंतर मार्गशीर्ष जावो माघ मासान जावो करचे काडना म्हळ्यार त्या रितीर तूं प्रसाद दी. एक चैत्र मासांत जावं का चैत्र मासाक प्रसाद दी ना मुखार करचे काडना मुखार प्रसाद दी अशी आमी देवा लेगीत प्रसाद लायिल्ले. तेन्ना देवानची प्रसाद दिलो की 11 वर्स चैत्र मासांक करचे नाका चातुर्मासांनी उठू जाले नंतर आमकां रथोत्सव केल्यार अडना म्हणून न्हू देवान आमकां प्रसाद दिले. फस्ट कसन प्रसाद विचारले तेन्ना यस म्हळें. जर थंय देवान नो म्हणलें आसल्यार खंयचे परिस्थितीरी आमी वडालाक येवचेक जायनाशिल्ले. आमगेले 2 प्लॅन आशिल्ले. जर देवान प्रसाद दिले की मुखाविल वर्साक म्हळ्यार मुखाविले दिवसान तूं रथोत्सव करचेक अडना म्हळ्यार तेन्ना आमी येल्लापूरतुल्यान तेन्ना आमी कोल्हापूरतल्यान पंढरापूरतल्यान मुंबापूर अशी आमी वेवस्था करता म्हूण लेखिल्ले. जर देवान प्रसाद दिना तेन्ना आमी येल्लापूरतल्यान डायरेक्ट आमी पर्तगाळी वच्चे आमी निश्चय केले. कसने जावं थंय अडचण असो नसो कसने असल्यार वैकेच रथोत्सव तेन्ना करचे. जर देवान प्रसाद तशी दिल्यार कडेर आमी देवाला एक प्रसाद घाले आनी पयलेच हक्काची देवान सांगले की 11 वर्साचे रथोत्सव मुखार घालका म्हणून. किंतु ताजे मागशी आनीक हेतू आशिल्ले. एक ते जाल्लेची की आमकां अडचण आसा थंय बलिप्रदान करचेक थोड्याची हे जाता नाजाल्यार पालखी व्हरताना थोडे त्रास जाता हे विशय आशिल्लेच. किंतु ताजे मध्य आनी एक विशय देवाला एक घाले प्रस्ताव करताना की केन्नाही रामनवमी टायमारी स्वाम्याक दुसरे खंय तरी उत्सव घडत असल्यार वच्चेक जायना. रामनवमीक स्वाम्यान पर्तगाळीक उरका खंय दुसरे कडेन वच्चेक जायना. किंतु बहुशः मस्त लोकांक गोत्त असल्यार एक 2-4 लोकांक मात्र गोत्त असो उरताले. जर आमगेले स्वाम्यान तांकां सांगिल्लें आसल्यार ते मनांतलो विचार तुमकां आतां सांगता आसाच आमी. आमगेले स्वाम्यान आमकां 2017क स्वाम्यान आमकां आश्रम दिल्ले. आमी जाल्यार रथोत्सवाक आनी 2 कडेन चान्स आशिल्ले आमकां वचचेक. आमी वडालाक कितें चूज केलें. होन्नावरांत वैके व्हड रथोत्सव जाता. होन्नावरांत वैकेची आगमोक्त जावन गेनू होन्नावर बेटे वेंकटरमण देवस्थानांतू रथोत्सव घडता. सो आमी थंय गेले ना वडालाक कितें केलें ताजें कारण कसन की म्हळ्यार 2017 स्वाम्यान आमकां आश्रम दीक्षित दिल्ले. त्याची 2017 चैत्र मासांतू केन्ना रथोत्सव आशिल्ले 2017 स्वाम्यान आमकां होन्नावरा पेटोवन दिल्ले आनी म्हालगड स्वामे पर्तगाळी आशिल्ले.
आणि रथोत्सव त्यांनी चलोवसून घेतले आणि होन्नावरांत रथोत्सवाक आमक पेटयले की तुम्ही होन्नावरा वचा आणि होन्नावर रथोत्सवान तुम्ही उपस्थिती उरा म्हणून स्वाम्यान आमक थंय धाड दिले. म्हणजे आमगेल आश्रम दीक्ष जाले नंतर आमगेल प्रथम रथोत्सव होन्नावरांत घडिले. होन्नावरांत 2017 घडले. कडेर एक दिवस स्वाम्याक विचार आयले की आत मात्र अवकाश म्हालगड स्वाम्या परतगाळीन तुरेत धाकले स्वाम्याक रामनवमी दिवसा खंय दुसरे कडेन पेटोवेत कित्याक म्हळ्यार 2 स्वामी आशिल्ले. तेन्ना स्वाम्यान एकदा विचार केल्ले आमी धाकल्यांक एक पंता वडालाक रामनवमी दिवसा पेटोवका म्हणून स्वाम्यान संकल्प केल्ले. स्वाम्यान इतलो संकल्प केले की म्हळ्यार आमी तांकां एरोप्लेनाचेर धाड दिताची म्हणलें. कित्याक की म्हळ्यार आमगेले धाकले आज पर्यंत एरोप्लेनार बशिल्नाची त्यातकून तांकां आमी एरोप्लेनाचेरीची पूज उठो आमी करताची आनी धाकल्यांक आमी रामनवमी दिवसाक आमी वडाला पेटयताची म्हळ्यार फ्लायटांतल्यानच तांकां पेटोवया. आमी केन्ना बशिल्नाची आज पर्यंत बशिल्नाची. सो स्वाम्याक गोत आशिल्लें की तांणी धाकले खंय बशिल्ना. आमी तरी अमेरिका वताना उपाय नाशीच आमी गेले धाकले बशिल्नाची. त्यातकून आमी तांकां ते एरोप्लेनार देव घेवन गेन एरोप्लेनार बसचे जायना. देवाक घेवन गेन आमी एरोप्लेनार बसचे जायना. त्यातकून स्वाम्यान कसन सांगलें रामनवमी दिवसाक तांकां आमी वडालाक रथोत्सवाक पेटोवन गेनू तांणी कडेन दुसरे दिवस आयल्यार जाता अशी म्हणून गेनू तांणी प्लॅन केल्लें. आमगेले कितें गाडीरांनी नाका गाडीरांनी म्हळ्यार मस्त 14 तास तांणी प्रयाण करका आनी सान वयोमान अशें नाका म्हणून आमी तशीच तांकां पेटयता म्हळें. किंतु खंयची रितीरी तें घडिल्लें ना. स्वाम्यान मनान संकल्प घेतिल्ले आमकां वैके सांगिल्ले मे बी पुत्तू पैक ह्या विशयी तेन्ना सांगिल्ले. पुत्तू पैन आनी कोणा सांगलें आमकां गोत ना. तातूंत बहुशः मस्त लोकांक ह्या विशय गोत ना की आमगेले गुरू स्वाम्यान आमकां वडाला रामनवमी उत्सवाक पेटोवचें म्हणून येनू तेन्ना संकल्प केले. मे बी 2018-19 17 होन्नावरा जाले 18 नाजाल्यार 19 स्वाम्याले प्लॅन कशें नाशिल्लें की म्हळ्यार हांगा पेटोवचें खंयची रितीर घडिल्लें ना. तें आमकां गोत आशिल्लें की आमगेले म्हालगड स्वाम्याक की धाकल्यांक रामनवमी उत्सवा पेटोवका थंय उत्सव कशी जाता एक पळोवका तांणी म्हणून गेनू स्वाम्याले मना संकल्प आशिल्ले. घडिल्लें ना. 2020 कोरोना आयले रामनवमीचे मुखार गेले. 2021 प्रिय गुरुवर्य स्वाम्याले तांणी वृंदावनस्थ जाले. 2022 आतां एकच स्वामी जाले. पयले 2 स्वामी आशिल्ले म्हालगड स्वामी आनी शिष्य. 2021 नंतर आमी पिठेर आयले. तदनंतर आमकां खंय भायर वचचें जायना. आमकां रामनवमीक आमकां खंय भायर वचचें जायना. किंतु औंदू वर्साक कन्स्ट्रक्शन घडता आसा आमकां अडचण आसा म्हळ्यार कितें आमी देवालयाक प्रसाद विचारले. ताजे वटू आमी कसन विचारलें की म्हळ्यार म्हालगड स्वाम्यान एक संकल्प घेतिल्ले की धाकल्यांक वडाला रामनवमी दिवसाक तांकां पेटोवका म्हणून गेनू आमगेले गुरून एक संकल्प केले. जर देवान औंदू वर्साचे रामनवमी मुखार करचेक अडना म्हणून गेन जर देवान प्रसाद दिल्यार तेन्ना आमगेले गुरू स्वाम्यान सांगिल्लें वचन सत्य घडता. तातूंत देवान समजून घेवन देवान खंयचे अडना म्हणून घेवन लेखून घेवन आमकां एक बरे प्रसाद दिवका म्हणून घेवन आमी देवालयाक प्रार्थना केले. तेन्ना देवान फस्ट एटम्प्टाकची आमकां देवान फुल्ला प्रसाद दिलो आनी मुखार करचेक अडना म्हणून घेवन देवान आमकां निरोप दिलो. त्या निमित्तान आयच्या दिवसाक म्हालगड स्वाम्यान सांगिल्ले तसले शब्द म्हालगड स्वाम्यान सांगिल्ले तसले तांगेली अपेक्षा तांगेली इच्छा आयच्या निमित्तान हे परिपूर्ण घडता आसा. त्या निमित्तान आमी वडालाकच चूज केलें. ना जाल्यार आमी होन्नावर वेके वचत आशिल्ले. किंतु होन्नावर एक पंत आमी गेलेले आसा. वडाला आमी केन्नाही आयिल्ले नाची आनी औंदू वर्साक आयले मुखाल वर्सांनी येवचें जायना. सो हे केन्नाकीची 60 वर्सांत कितले स्वामी रामनवमीक आयल्या म्हणून तुमी सांगचे गेल्यार खंयच्याय स्वाम्याक अवकाश मेळना. मे बी आमगेले परम गुरून एक अवकाश घेतले उरताले ते सोड आनी खंयचेही स्वाम्याक हांगा येवचेक मेळना. आनी हे आमगेले सौभाग्य म्हणत की हे रामदेवान आमकां हांगा आपुसून घेतले आनी औंदू वर्साचे रामनवमी
आम्ही हांगा वडालांतू आचरण करताची. पहिले प्रसाद घेतले. आमगेले परंपरेंतू देवाला एक प्रसाद लायताना पहिले प्रसाद आयलो, फर्स्ट नो आयलो म्हळ्यार विषय मुखार ना. जर निर्माल्य आयलं म्हळ्यार आनी विषय ना, थंय स्टॉप. पहिले हक्क आमकां देवानं फुला प्रसाद दिले. आता दिलेल फुला प्रसादाचेर परतून देवा लेगी प्रार्थना करून घेनो ते आम्ही सांगता पळ्यार एक शिक्का प्रसाद म्हणून घेवन सांगताच. गोवांतांनी एक प्रसाद दिले तरी ते शिक्का मारका. तशीच आमगेल हांतू एक अभय प्रसाद म्हणून घेवचो आसा. एक प्रसाद दिले देवानं अडना म्हणून घेवन त्याची प्रसाद अडना म्हणून जाल्यार अनेकदा तूं आमकां अभय प्रसाद दी म्हणून घेवन आयकलें. तेन्ना जर फुला प्रसाद आयले विषय संपलो आनी कसाने अपेक्षा ना म्हणून घेवन जालें. किंतु आमी सेकंड प्रसाद घेताना देवान निर्माल्य दाखयलें. देवानं निर्माल्य दाखयलें अर्थात कसकी एक चौकशी आसा, कसकी एक अपेक्षा आसा म्हणून घेवन देवानं सूचन दाखयलें. कडेरी देवा लेगी प्रश्न विचारले कसले कसन अपेक्षा आसा, कसन इच्छा आसा. केन्नाही रामनवमीक परतगाळी रामदेवाक दोन्ही कडे पूजा, रामदेव वीर विठ्ठलाला एक पूजा आणि परतगाळींत आशिल्ले तसले भ्रातृ सहित त्या सीतापती रामचंद्राला पूजा दोन्ही स्वामीनं करका. कितलेही समय जावो, कितलेही वेळ जावो, दोन्ही कडे म्हळ्यार संस्थानाची देवाक वैकेची आणि परतगाळींत आशिल्ले तसले देवाक वैकेची स्वामीनची पूज करका. आणि पूज म्हळ्यार त्यांनी संपूर्ण महापूजा स्टार्टिंग तुलेन एंड पर्यंत संपूर्ण महापूजा स्वामीनं करका. त्या दिवस कोणाकही अवकाश ना. आता आमी औंदू वर्साक आमी परतगाळी नाची, सो पूज कोण करचे म्हळ्यार प्रश्न आहे देवाल मनांत आशिल्ले की औंदू वर्साक आमकां पूज कोण करचे, तुमी खंय पूज करता म्हळ्यार प्रश्न निवटून आयले. कडेरी थंय आमी देवाला एक प्रसाद घाले. देवांक गोत आसा की प्रतिवर्ष रामदेवाल पूजा स्वाम्यानं हसताना हांगा घडचें आशिल्लें. किंतु औंदू वर्स तुवें प्रसाद दिले कितेरी आमी वडालाक वचचे पळय. किंतु आमी एक आश्वासन देवाक दिताची की रामदेवाक परतगाळी रामदेवाक कसन पूज घडता आशिल्लें. थंय वैकेची लक्ष्मणू सीतादेवी आनी प्रभू रामचंद्र देव आसा. वडालांत वैकेची लक्ष्मणू सीतादेवी आनी प्रभू रामचंद्र देव आसा. रामनवमीक परतगाळी मठाक कसन महापूज घडता आशिल्ले म्हळ्यार शियाळाचे अभिषेक आशिल्ले, पंचामृताचे अभिषेक आशिल्ले, नाना विधाचे अलंकारणी आशिल्ले, नाजाल्यार अष्टोत्तर उठुच्यांनी घडता आशिल्ले. ते उठुची स्वाम्यान थंय करचे आशिल्ले. आमी देवाक एक प्रसाद विचारले, प्रार्थना केले. जे पूजा परतगाळी रामदेवाले सन्निधानांत घडता आसा त्याची पूजा आमी वडाला रामदेवाक करताची. जर अडना म्हणून घेन जाल्यार आमकां तूं प्रसाद दिवका. जर रामदेवाक परतगाळी रामदेवाक करची पूजा आमी वडाला रामदेवाक केल्यार अडना तज्जन तूं संप्रीत जाता म्हणून घेन जाल्यार आमकां प्रसाद दी म्हळ्यार देवान पटने आमकां प्रसाद दिलो की तुमी वडाला रामदेवाक परतगाळी रामदेवाक कसन पूज करता तुमी थंय करा आनी आमकां वैकेच हांगा रामदेवाक कसन घडता आशिल्लें परतगाळी रामदेवाक कसन घडता आशिल्लें त्या वैकेच घडका. हांगा वैकेच चुकोवचें ना आनी स्वाम्यान वैकेची रामनवमी दिवसाक मागेल पूज चुकोवचें ना म्हणल्या उद्देशान देवाक अशी प्रार्थना केल्या नंतर आमकां फुला प्रसाद मेळ्ळो. तदनंतर परतून अभय प्रसाद घेतले तेन्ना आनी परतून देवान फुला प्रसाद दिले. त्या रितीर प्रसाद संपूर्ण जाले. म्हळ्यार अशी देव वैकेची मालगड स्वाम्याले संकल्प परिपूर्ण करचे असल्यार वैकेची देव कशी प्रसाद दिता म्हळ्यार कितें आमी तुमकां हे विशय सांगले. हे कोणाक गोत ना. हे आमगेले मठाचे एक 4 लोकांक मात्र गोतस विना बाकी लोकांक गोत ना. म्हळ्यार देव रामदेव ते वेळारी ते संदर्भारी स्वामेल वचन सत्य करचेक एक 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 स्वामेल संकल्प लागी 4 वर्ष जाले आनी आमी पिठेर आयले नंतर खंयचे रितीर वैकेची हे करचेक जायनाशिल्लें. किंतु हे एक थंय रिनोवेशन काम हे घडता आशिल्ले निमित्तान आमी देवाला प्रसाद दिले. देवान आमकां प्रसाद दिले आनी औंदू वर्साचे रामनवमीक देवाक पाळण्यांक घालची की नाजाल्यार हांगा रामदेवाक पूज की संपूर्ण स्वामेल हस्तेनची हांगा घडताले. तसले एक अवकाशू औंदू वर्साक आमकां मेळ्ळे.
आणि औंदू वर्साकची हांगा डायमंड जुबली घडतासा आणि त्याची संदर्भारी आम्ही हांग येऊन घेवन पावले. हांगा केन्नाही विनंती करच्याक जायना, मुंबईकारांक विनंती करचे केन्नाही स्वाम परतगाळी उरताची आम्ही कशी हे करचे गोत्तसून स्वाम्याक हे करचे. किंतु औंदू वर्सानं आम्ही मुद्दाम देवाला प्रार्थना केल्या आणि देवानं प्रसाद दिल बद्दल आम्ही संतोष व्यक्त करताची. तशीची तुम सर्व लोकांक गोत्तेशील प्रमाणे 550 वर्ष मुकाल वर्सा घडता आसा. त्या निमित्तान आम्ही सार्ध 500शतमानोत्सव कार्यक्रम गांतून घेतले. ते उत्सव करचेकिंता पयले आम्ही रामतारक महामंत्र जप अभियान आरंभ केल्लो आसा. ते आरंभ हे रामनवमी दिवसाक 17 एप्रिलाक आरंभ जावन गेनू 18 ऑक्टोबर 2025 पर्यंत ते कार्य घडचें आसा. आणि आताची वडाला शाखा मठाचे अध्यक्षांनी एक आश्वासन दिले की आम्ही हांगातुल्यान म्हळ्यार हे केंद्रातुल्यान 13 कोटी म्हळ्यार आयची तारीख एप्रिल 13 त्याची राम नाम त्याही 13 अक्षर आणि अध्यक्षाल तोंडांत वैकेची 13 कोटी वैकेची आईल आसा. आता तांणी सांगिल्लें तान खुशी पावली तुमी 13 कोटी कर कामळ करून खुशी पावले. आता 13 कोटी जाऊ तशी वैके जबाबदारी घेऊ का. खाली सांगल्यार जायना, खाली तुम्ही खुशी व्यक्त केल्यार जायना. आज आयले ऐकून मस्त बरें जालें म्हणून ऐकून गेले जायना. 13 कोटी करता के तू येऊ का, तुम्ही सहभाग जाऊ का. थोडेची 550 दिवस एक 2 तास रामा कितेरी तुम्ही काण घेवन दवर का आणि त्या जप अभियानात तुम्ही सहभाग जाऊ का. 13 कोटींनी ताजे किंता चड जाल्यार वैकेची आमकां मस्त खुशी आसा. किंतु एक टार्गेट दवरले आमकां इतले तरी कर का म्हणून घेनू तांणी एक मनांत संकल्प केल्लो आसा. तांगेल म्हण संकल्प न्हय उट्ट लोकांक मेळून घेनू तांणी संकल्प घेतले. हे आमी घेना मुकुंदान घेतील संकल्प ताण कर का अध्यक्षान संकल्प घेत ना. उट्टू लोकांल तर्फे ना अध्यक्षान एक स्वाम्याक आश्वासन दिले तंतू तुम्ही वैके साक्षी आसाची. तुमगेले येद्राकची ताण सांगिल्ल्या विना ताणें वैयक्तीक येवन घेवन एकांतांत येवन घेवन स्वाम्याक सांगिल्लें ना. ताण सांगतना तुम्ही वैके साक्षीदार आसाची. तातूंत तुम्ही वैकेची हातूंत सहभाग घेऊ का. आमकां गोतस की मुंबईन तूं मस्तींतलें अडचण आसा. खंयचे टायमिंगा कर का सांजे पर्यंत 7-8 घंटे पर्यंत ऑफिसांत उरताची. ऑफिसा नंतर हांगा वडाला केन्ना येवचें तदनंतर कशी आमी करचें मस्तींतलें अडचण आसा आमकां गोत आसा. किंतु कसन स्कीम म्हळ्यार एक व्यक्ती समुद्रा लागीं गेल्लो. समुद्रा लागीं गेलतना एकलो भटमाम वचून घेवन स्नान संध्या वंदन उठू कोर घेवन आयलो. किंतु हो चल्लो समुद्राक पळयत बसला. कडे त्या भट्टान विचारले तू कसन समुद्र पळयत बसला वचून घेवन स्नान कर. ना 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 हांव त्या समुद्राचे पाळक पळया समुद्राचे वेव्स कसन येता आसा ते थोडे कमी जाले नंतर कडेरी स्नान करया म्हणून घेनू हांव लेखिल्लो म्हणून घेवन सांगता. कडेरी तो भटमाम सांगता हांव 50 वर्ष जाले आजी वरकेची सान जाल्यार हांव पळयलें ना. पाळ येता आसाची आज वैकेची शांत जाली ना. वेव्स येता उरताची ते शांत जाता म्हणून तूं राबल्यारच पळय केन्नाही स्नान जायना. त्या पाळा मध्येन तूं समुद्राचे पाळ कसन येता लाट कसन येता वेव्स कसन येता ताजे मध्येची तुम्ही स्नान कर का विना त्या समुद्राचे कसन पाळ कमी जावो ते कमी जाल्या नंतर हांव स्नान करता म्हळ्यार केन्नाही तुमकां अवकाश मेळना. तशीची तुमकां वैकेची आज मात्र 550 दिवस मात्र फाल्याक स्वाम्यान अवकाश कोण दी म्हळ्यार आमगेले अवकाश ना. हे वन्स इन अ लायफ टायम मेळचें तसले हे ऑपॉर्च्युनिटी. आणि आमगेल परंपरेंतू 550 वर्षांतू प्रथम पंता असले कार्यक्रम घडता आसा. 100 कोटी जाले 100 कोटीचे अभियान जाले ताजे वयरचे घडिल्ल ना. हाजे बद्दल आमी येल्लापुरांत आसतना सविवर जावन घेवन विशय सांगले की आमी 550 कोटीची कितें करता आसाची. 100 आशिल्ले 200 करीत आशिल्ले 200 आशिल्ले 180 करीत आशिल्ले एकदम 550 उडले स्वामे. 100 आशिल्ले एक 150 जावो 200 जावो 180 जावो खंयचे घेवत आशिल्ले एकदम 550. आमगेले विचार कसे नाशिल्ले की म्हळ्यार आमगेले जर परंपरा पळयल्या 550 वर्स अखंड जावन घेवन चोळून घेवन आयिल्लो आसा. 24 स्वामेले
ते 50 वर्षांतू सहभाग असा आमगेल विचार कसन की म्हळ्यार 100 कोटी केल्ले असले 100 कोटी केल्ले आशिल्ले असल्यारी 100 वर्ष खंयचे स्वाम्यान मठाचे अलंकार जाले तांकां मात्र गौरव अर्पण केले तशी जाता. जर आमी 550 कोटी केले म्हळ्यार 550 वर्ष खंयचे स्वाम्यान म्हळ्यार 24 स्वाम्याकची गौरव दिल तशी जाता. म्हळ्यार कितें रे आमी 100 घेतले ना 200 घेतले ना डायरेक्ट 550 घेतले. म्हळ्यार नारायण तीर्थ स्वाम्याले आरंभ जावन गेनू आमगेले 23वे स्वामे पर्यंत प्रति एक स्वाम्याक आमी गौरव समर्पण केले तशी जाता. त्या निमित्तान आमी 550 कोटीचे व्यवस्था केले. आता तुमकां सांगले की तुमकां कश्ट आसा रात्री येवचे कश्ट आसा. आमी सांगले अध्यक्षांक जर मुंबईकार तांणी जर संमती दिले रात्री 8:30 जाल्यार 8:30 बॅच दवर म्हणून आमी सांगले. तांणी तांगेले जॉब करून घेवन वैकेची येवन घेनू तांणी जप 1 तास जप करून घेवन वैकेची वचक जाता म्हणून आमी तांकां सांगिल्लें आसा. शनिवार आयतारा चड प्रमाणारी करची तशी तांगेले आमी उलयत आसाची. आता लोकल सहभाग कशी जाता म्हणल्याची एक विचार आसा. कित्याक म्हळ्यार येवचेक मुंबईन येवचे म्हळ्यार मस्त सुलभ ना म्हळ्यार हांग तुलेन हांगा आमी आतां पुना तुलेन पनवेल पर्यंत बेगी येवेत किंतु पनवेल तुलेन मुंबय आमी बेगी येवचेक जायना. कितले केल्यार आमी बेगी येवचे जायना. सो असल एक ट्रॅफिकाचे हांगा समस्या आसा कामाची समस्या आसा मस्तीतले विशय आसा. तरीही आमकां विश्वास आसा की मुंबयकार कोरनू करताले. कित्याक की म्हळ्यार हांगा बशिल्लो रामदेव आसा हांगा रामदेव बशिल्लो आसा आनी हे अभियान रामदेवाक संबंध पाविल्लो आसा. तेतकून मुंबयकारान अभिमानान करका हे की आमगेले वैकेचे रामदेव मारया स्वाम्याल वैकेची थंय रामाक संबंध पावेले कार्यक्रम तेतकून आमी तयार कोटी तरीची आमी करची तशी जाऊ का म्हणून न्हू तुमी संकल्प घेवं का. त्या न्हयशीची तुमकां आमी विशिष्ट नाव हांगा दिल्लें आसा. आता अध्यक्षान सांगले प्रति एक जप केंद्राक एक नाव आमी दवरिल्लें आसा. आमी त्या नाव आमी खाली मुंबय कितेंय रिजर्व करून दवरिल्लें आमी कोणाक दिलें ना. तें कित्याक की म्हळ्यार आमी प्रति एक लोकांक नाव दिताना तांगेल कसन स्पेशालिटी येता ताका समजावन घे न्हू एक रामाल नाव दिलें. फॉर एन एग्जाम्पल दांडेली म्हणून येता तातूंत दंडक वनचर राम म्हणून तशी तांकां नाव दवरलें. तशी एक हाका एक आतां तुमगेले गंगोळ्ळीक थंय 5 न्हंय वट्ट जाता तातूंत थंय गंगाराम म्हणून तांकां नाव दिलें. सो गंगोळ्ळी गंगाराम अशी एक हाका तांगेले गांवाक तांगेले देवस्थानाक संबंधीत नाव आमी थंय हे दिल्लें आसा. तशीची मुंबयकांक आमगेले वडाला राम मंदिराक कसं म्हणटा की म्हळ्यार महाराष्ट्राच्या अयोध्या म्हणून सांगताचे. आमगेले वडाला राम मंदिराक हांगा महाराष्ट्राचा अयोध्या म्हणून आमी दिल्ली लोकांना दिल्ले तेतकून अयोध्यापती आमी हांगा दिल्लो आसा. आमी त्या नांवांनी कोणाक दिलें ना. कित्याक म्हळ्यार अयोध्या म्हणून न्हू हे वडाला राम मंदिराक गांवचे लोक संबोधन करताची महाराष्ट्राचे अयोध्या म्हणून त्यातकून अयोध्यापती म्हणलें नाव आमी वडाला शाखा मठाक आमी दिल्लें आसा. प्रति एक लोकांक एक नाव दिल्लें आसा. आनी ते अभियानाक संबंध पाविले रायसपत्र त्या आयच्या दिवसाक ते जप केंद्राक आतां प्रवचन जाले नंतर तशीच हांगा लायव्ह डेमॉन्स्ट्रेशन कसन की म्हळ्यार कशी जप जाता भटमामान कशी जप म्हणका लोकांक कशी जप म्हणचे हे एक तुमगेल्या येद्राक प्रस्तुती घडता. तदनंतर मुकाविले कार्यक्रम हांगा घडताले. सर्व लोकांक मनांत आसा की जाल्यार घरांतूची राम मंत्र म्हळ्यार अडनावे म्हणून न्हू मस्त लोकांक मनांत आसा. आमगो तस तुमगेल्या मनांत हें आसा म्हणून न्हू की घरांतू बसताची हे ट्रॅव्हलांतू हे ट्रेनांतू खंय येवचे आशिल्ले रामाक विसरून वताचे आमी येताना वताना म्हळ्यार ट्रॅफिकान तितले आमी गुंतून गेल्लो उरताची. आमी घरांतू करेत वे म्हण करेक्ट तुमी सांगिल्ले समजी आनी त्या बद्दल आमी विशय मनांत घेतिले. किंतु कसन की म्हळ्यार उच्चारणेंत
ते आमगेल हातांत ना. आज ही उच्चारण अशी येता आसा की म्हळ्यार श्रीराम जय जय राम येता आसा, किंतु आमकां जय जय राम नाका, जय जय राम जावका. आता तो घरांत करत असताना तो सांगता आज माझा 1000 झालाय, माझा 550 झालाय, उठू सांगता. बट कशी म्हणलं कुठे ना जय जय राम म्हणून सांगता, पटपट म्हणतो श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम अशी जाता ना म्हणनाचें. किंतु प्रॉब्लेम कसं की म्हळ्यार त्या जप घेवन आमी हवन केल्यार पावतुवे देवाक म्हणले प्रश्न. आता तुम्ही सांगता इतलं भक्तिभावान केले, हांव सुचीरभूत जावन गेलो, घरांत बसून गेलो, उठ्ठू केले, भक्ती स्वाम्यान मान्य करका, हांव कशी म्हणटा स्वाम्यान भक्ती पळोवंक गेन म्हाका हें करका. तशें असलें री तुमगेले टिचराक विचारून घेवन, टिचरच न्ही एग्जाम आतां आसा, एग्जाम जाल्ले उरताले, तुमी थंय वचून ते टिचर आसा हांव बरे रितीने रात्री घोळ घेवन भक्ती भावान परिश्रम घेवन गेलो, हांव पेपर बरयलो आसा, हांवें किलोमीटर बरोवचे लागीं हांव सेंटीमीटर बरयले, किंतु हांव भक्ती भावान बरयले, म्हाका मार्क्स दी म्हळ्यार ती दितवे. हां तुम्ही सांगा हांव परिश्रम केले, सकाळीं उठून अभ्यास केले, एक सान मिस्टेक, किलोमीटर बरोवचे जागेर हांव सेंटीमीटर बरयले, किंतु हांव भक्ती भावान बरयले, टिचरान म्हाका 1 मार्क दिवका म्हळ्यार ती दितवे ना. ती कसं म्हणटा किलोमीटर येवका, सेंटीमीटर येवका. ते तूं भक्ती भावान बरयल की हे हांव आतां हांव तूं हें करचें जाय. तशीच आमगेले राम नाम अभियानान तूं भक्तीन केलें नाम म्हणनाच, तूं बरेची सात्विक आहार घेवन बरे वस्त्र न्हिसून घेवनूच तूं म्हणलें उरतालें, किंतु उच्चारण मात्र जय जय राम आयल्यार प्रयोजनाक येना. कन्नड भाशेन अडना, मराठी भाशेन अडना, संस्कृतांतू जय जय राम याना, जय जय राम येवका. त्यातकून थंय बरयताना स्पश्ट सांगलें 13 अक्षराचे राम तारक मंत्र म्हणून. जर तुम्ही कन्नडान जावो मराठीन जावो घेवचे गेल्यार थंय जय जाता म्हळ्यार 3 अक्षर वता, जय जय राम 3 कडेन जय येता, ते 3 गेले म्हळ्यार 10 अक्षरात जाले. आमी संकल्प केले 13 अक्षराचे, तुम्ही उठो लोकांना म्हणले 10 अक्षराचे, आता देवान खंयचे घेवका. सो अश्यांनी घडता म्हणले उद्देशान आमी हे जप केंद्र करका. तसले संदर्भ आयले की ते उठू लोकांच्या तोंडान तूं मस्त कडेन पळयला आमी जय जय राम येतास विना हा जय जय राम ह्या ना. सो लोकांक हे परिपाठ सम करका म्हळ्यार कितें तरी आमी हे जप केंद्र हे केल्लें आसा. मुखावेल दिवसांत एकदा हे आरंभ जावो, मुखावेल दिवसांत तूं रिलॅक्सेशन दिवचें जाता की नाका लोकांक एक समजून घेवन कडेर आमी हाजे बद्दल परतून विचार घेवन सांगताले. किंतु आत्ताच कालाक आमी हेची नियमाचेर मुखार सितासाची तुमकां आनीक येताले. हांगा एक भावचित्र, एक हांगा एक प्रतिमांनी दवरिल्लो आसा. प्रतिम म्हळ्यार एक वास्तू निर्माण केल्लो आसा. हांगा शतकोटी राम तारक मंत्र जप अभियान हांगा घडिल्लें तेन्ना पुस्तकारी बरोवन घेवन हांगा दिल्ले. ते पुस्तकांनी दवरून घेवन एक हांगा एक वास्तू एक निर्माण केल्लो आसा, ताजें एक चिन्ह हांगा निर्माण केल्लो आसा. तशें आसल्यार आमी बरोवन घेवन दिता आशिल्ले न्ही, आमी घरांतूची पुस्तकांत उठू बरोवन घेवन दिता आशिल्ले आनी हांगा जप केंद्राक येवचें गरज नाशिल्लें. किंतु प्रॉब्लम कसन की म्हळ्यार उठू लोक बरयताची नाम म्हणनाचें आमी तांतू थोडेची एक 25% 30% अशी जाता की म्हळ्यार ते श्रीराम जय जय राम बरोवका. किंतु तो एक पंत बरयना. पयले एकदा श्री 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 बरयता, कडे राम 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 बरयता, कडे जय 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 बरयता, कडे मडचून घालता. मुखावेले 5 दिवसाक बरयता म्हळ्यार एक मंत्र वैके जालें ना, एक मंत्र वैकेच बरोवन जालें ना. एक पंत म्हणका श्रीराम जय जय राम. किंतु ताण अशी बरोवचें लागले री आमी खंय वचचें. आमी उठू कडेची कॅमर दवरचें जायना आनी उठू लोकांक थंय वचून घेवन ताणें श्रीराम अशी बरयलें की श्री श्री बरय कोण सांगता. तुमी बरोवचें दी म्हळ्यार बरयलें म्हणून घेवन इतलें सांगता विना हा ताणें कशी बरयलें हें आमकां कळना. सो अशें प्रॉब्लम आशिल्ले निमित्तान आमी कडेन लेखलें की आमी जप केंद्र करे. जप केंद्रान भटमाम सांगता, भटमाम सांगिल तशी लोकांक सांगतना कसलेय चूक असलेरी तेन्ना भटमाम तुम सांगचें जाता
ना जय येतासा जय येऊ का म्हणून घेणू अशी सांगचे जाता म्हळ्या कितेरी आम्ही हे अभियान घेतलं. आमगो तसा हे मस्त कष्ट आणि एक सेंटरनी लागी लागी 104 सेंटर घडील असा. तंतू वडाला शाखा मठ एक आम्ही 104 सेंटराचेर वैकेच्यात न दर दवर का थंय कशी जाता असा तांगेल जपसंख्या घेऊ का ह्युमन एरर्स जायनाशी पळोवन घेऊ का. जर थंय जप हांतू 10 निमिष व्यत्यास जाले म्हळ्यार जपाचे लॅक चेंज जाता. त्यातून उट्टू लोकांना समयाचेर येवची तशी ह्या कर काम गोत आसा. हांगा समयाचेर येवची म्हळ्यार सांगचे कठीण जाता कित्याक हांगा ट्रॅफिका प्रॉब्लेम उरता. किंतु तुम्ही बसून घेया आणि खंयचे समय तुमकां योग्य दिसता त्या समयाचेर तुम्ही हे परिपालन करचेक जाता. आणि आत्ता हे एक अभियानाचे भटमामान कशी म्हणका लोकांक कशी म्हणचे संकल्प कशी रितीर जाता कसन घडता हे लाईव्ह तुम्ही म्हणा आणि तुम्ही समजून घेया की हे केल्यार कशी जाता. आणि एक तुम्ही पळया आयच्या दिवसाक तुम्ही बसता पळया एकदा दोळ धांपून खंयचे बद्दल आलोचन करनाशी खाली मनान तू रामाक ध्यान करत दोळ धांपून घेवन एक 10 निमिष तुम्ही ते जपा बसा तेन्ना तुमकां कळटलें घरांत केल्यारी आणि जप केंद्रांत केल्यारी कशी एक व्यत्यास आसा म्हणून घेवन तुमकां कळटलें. आणि तुमकां कशी उत्साह येता तुम्ही आयच्या दिवसाकची पळोवचेक जाता. आणि आयच्या दिवसाक स्वाम्याल आगमन जाता आशिल्ल्या निमित्तान तुम्ही सर्व लोकांना सहर्षपूर्वक जावन स्वागत केले बद्दल आम्ही संतोष व्यक्त करताची. तशीच परांच दिवसाक रामनवमी दिवसाक हे रामतारक मंत्राचे उपदेश आम्ही वडाला राम मंदिरांतल्यान करता. ॲक्च्युली पर्तगाळी राम मंदिरांतल्यान घडका आशिल्लें किंतु केन्नाहीची मुखार खंयचेही स्वामी आयल्यारी आमगेल स्वाम्यान 50 वर्साचे उपदेश वडाला राम मंदिरांतल्यान घडल्या म्हणून घेवन इतिहासांत बरोवन दवरतात. आमगेल्या परंपरेचे आमगेल स्वाम्याले आश्रम वडाला राम मंदिरांत घडिल्ले आणि आमगेले जप अभियानाचे आरंभ वैकेची वडाला राम मंदिरांत घडता आसा. सो असले एक ऐतिहासिक संदर्भ वडाला राम मंदिराक प्राप्त जाता. आणि आत्ता भटमाम तुमकां कशी मंत्र म्हणका कशी तुम्ही उच्चारण करका ते तुमकां सांगून दिताले. एक 15 ते 20 निमिषाचे हे जाता. तदनंतर 7:30 पालखीचे हांगा कार्यक्रम आसा. ते सर्वही कार्यक्रमांत तुम्ही सर्व लोकांनी सहभाग जावचे. तशी आयच्या दिवसाक आईल बद्दल आम्ही पुनः संतोष व्यक्त करताची. देव सगळ्यांक बरं घडवो. तुमगेल्या घरांतू तुम्ही करता आसलेल्या उद्योग व्यवसायांतू तशीच वडाला राम मंदिरांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेला आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची. श्रीकृष्णार्पणमस्तु. आयलो आपदाम अपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम. प्रथम जावन आमगेल संस्थानाचे आराध्य देव श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करून तशी परमपूज्य स्वाम्यांक नमस्कार करून हे एक श्रीराम नाम तारक मंत्र जप अभियान हाजे बद्दल तुमकां सर्वांक स्वाम्यान सांगिल्लें आसा. आतां हे एक अभियान कशें करचें म्हणले बद्दल स्वाम्यान एक रूपरेश घालिल्लो आसा ते आतां हांव तुमगेल्या एद्राक प्रस्तुत करता. हंतू कशें आसा की म्हळ्यार वैदिकान आचमन प्राणायाम आनी देशकालौ संकीर्त्य
हे 3 विषय वैदिकानं करचे. त्यांना तुम्ही आईले सर्व रामजापक लोकांना पायम पडू देवाल चिंतन करत बसुरता. आता प्रारंभ जाता. सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, सर्वेभ्यो गुरुभ्यो नमः, सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमो नमः. आचम्य ओम श्री केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः, गोविंदाय नमः, विष्णवे नमः, मधुसूदनाय नमः, त्रिविक्रमाय नमः, वामनाय नमः, श्रीधराय नमः, ऋषिकेशाय नमः, पद्मनाभाय नमः, दामोदराय नमः, संकर्षणाय नमः, वासुदेवाय नमः, प्रद्युम्नाय नमः, निरुद्धाय नमः, पुरुषोत्तमाय नमः, धोक्षजाय नमः, नारसिंहाय नमः, ओम अच्युताय नमः, ओम जनार्दनाय नमः, ओम उपेन्द्राय नमः, ओम हरये नमः, ओम श्रीकृष्णाय नमः. पुनराचम्य ओम श्री केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः, गोविंदाय नमः, विष्णवे नमः, मधुसूदनाय नमः, त्रिविक्रमाय नमः, वामनाय नमः, श्रीधराय नमः, ऋषिकेशाय नमः, पद्मनाभाय नमः, दामोदराय नमः, संकर्षणाय नमः, वासुदेवाय नमः, प्रद्युम्नाय नमः, अनिरुद्धाय नमः, पुरुषोत्तमाय नमः, अधोक्षजाय नमः, नारसिंहाय नमः, ओम अच्युताय नमः, ओम जनार्दनाय नमः, ओम उपेन्द्राय नमः, ओम हरये नमः, ओम श्रीकृष्णाय नमः. प्रणवस्य परमेष्ठे परब्रह्मर्षि परमात्मा देवता दैवी गायत्री छन्दः प्राणायामे विनियोगः. ओम भूः ओम भुवः ओम स्वः ओम महः ओम जनः ओम तपः ओम सत्यम्. ओम तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्. ओम आपो ज्योतिरसोमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्वरोम. श्रीरामकृष्ण गोविंद गोविंद. श्रीमद्भगवतो महापुरुषस्य विष्णोराज्ञा प्रवर्तमाने अद्यास्मिन् ब्रह्माण्डे भूर्लोके जम्बुद्वीपे भरतखण्डे भारतवर्षे श्रीपरशुरामक्षेत्रे संहावर्ते नैमिषारण्ये दण्डकारण्ये गौतमाश्रमे गोदावर्याः दक्षिणेतीरे ब्रह्मणोऽस्य द्वितीयपरार्धे श्वेतवराहकल्पे वैवस्वतमन्वन्तरष्टाविंशतितमे युगे चतुष्कत्र कलियुगे प्रथमचरणे बौद्धावतारे श्रीमन्नृपशालिवानशके वर्तमाने विहारके क्रोधीनाम संवत्सरे उत्तरायणे वसन्तऋतौ चैत्रमासे शुक्लपक्षस्य पञ्चम्यां तिथवद्यवासरः स्थिरवासरयुक्तायां विष्णुनक्षत्र विष्णुयोग विष्णुकर्ण एवं गुणविशेषेण विशिष्टायां शुभपुण्यतिथौ श्रीमन्मध्वाचार्याणां हृत्कमलमध्ये निवासेनन्तकल्याण गुणपरिपूर्ण क्षीराब्धिशायी श्री विष्णुप्रेरणया श्री विष्णुप्रीत्यर्थम. इतलं पुसून वैदिकानं सांगचे. आता इल्ले सर्व लोकांना सांगका. विश्वावसु नाम संवत्सरे श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठस्य सार्ध पंचशतमानोत्सव अंगत्वेन भारतीरमण मुख्यप्राण अंतर्गत निर्दोष निरवधिक स्वातंत्र्यादि अनंत कल्याण गुणपरिपूर्ण समस्त जगत उत्पत्ति स्थिति लय कारणीभूत मत्स्यकूर्मादि अनंत अवतारात्मक श्री सीतापति रामचंद्र प्रीत्यर्थम तथा सर्वेषां गौड़सारस्वत ब्रह्मवृंदानां अनंत आनंद निदानभूतस्य श्री सीतापति रामचंद्रस्य परम प्रसाद कारणीभूताम् अत्यर्थां भक्तिं निष्पादयन्ति भगवत् अपरोक्ष दर्शन निदिध्यासन मनन श्रवणादीनि संपादयितुं हरिसर्वोत्तमत्वादि ज्ञान निर्निमित्त निश्चल भक्ति वैराग्य संप्राप्तये अभय सत्व संशुद्ध्यादि दैव संपदांच अवाप्तये क्षुद्रपातक उपपातक महापातकानां निरासार्थं कायिक वाचिक मानसिक ज्ञात अज्ञात दोष निरसनद्वारा शरीर इंद्रियांतः करणानां संशोधनार्थं तथा लोककल्याणार्थं संकल्पित सार्ध पंचशतकोटि त्रयोदशाक्षर श्रीरामनाम तारक महामंत्र जपहोमाभिधानांगम जपसंख्या
परिपूर्तये आबाल वृद्ध स्त्रीपुरुषैः सह अंशतः श्रीरामनाम तारक महामंत्र जपम अहम करिष्ये करिष्ये म्हणजे त्यांना हंगा बटमाम मात्र उदा सोडता तदनंतर तदंग आदौ निर्विघ्नता सिद्ध्यर्थम महागणपती स्मरणंच करिष्ये सांगा शंखचक्र गदापद्म धरम नारायणं हरिम आवाहयामि विघ्नेशं विघ्नं विघ्नहरं प्रभुं ध्यानं रामं लक्ष्मणपूर्वजं रघुवरं सीतापतिं सुन्दरं काकुत्स्थं करुणार्णवं गुणनिधिं विप्रप्रियं धार्मिकं राजेन्द्रं सत्यसन्धं दशरथतनयं श्यामलं शान्तमूर्तिं वन्दे लोकाभिरामं रघुकुलतिलकं राघवं रावणारिं रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीतायाः पतये नमः। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। आता जप प्रारंभ जाता संघाचे श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम जय जय राम
श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम
जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम। प्रार्थना आपदाम अपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। अनेन श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तममठस्य सार्ध पंचशतमान उत्सव अंगत्वेन संकल्पित सार्ध पंचशतकोटि त्रयोदशाक्षर श्रीरामनाम तारक महामन्त्रस्य जपसंख्या परिपूर्तये भारतीरमण मुख्यप्राण अंतर्गत श्री सीतापति रामचंद्र प्रेरणया भारतीरमण मुख्यप्राण अंतर्गत श्री सीतापति रामचंद्र प्रीत्यर्थम आबाल वृद्ध स्त्री पुरुषैः सह अंशतः कृत त्रयोदशाक्षर श्रीरामनाम तारक महामंत्र जपाराधनेन भगवान् भारतीरमण मुख्यप्राण अंतर्गत श्री सीतापति रामचंद्रः प्रीयतां प्रीतो वरदो भवतु तत्सच्छ्री कृष्णार्पणमस्तु। अशी जप कृष्णार्पण जाता
जप कृष्णार्पण झाल्यानंतर ते वैदिकानं तांगेले एक सेंटराक एक आमगेले रामदेवाले एक भावचित्र दिलेली उरता ते भावचित्राक एक पंचोपचार नाजले षोडशोपचार पूज करून एक खंयची एक फलवस्तू नैवेद्य करून ते आयिल्ले सर्व रामजापक लोकांक ते नैवेद्य पावत तशी व्यवस्था करका अशी एक दिवसाचे आमगेले जप अभियान उरता. हे जप हे एक होड सोमेले एक हे संकल्पाक तुम्ही सर्वान हे रामनाम तारक मंत्र जप अभियानात भागी जावन आमगेल संख्ये परिपूर्ण करून दिवका म्हणून अशी विनंती करत सर्वांक करता श्री कृष्णार्पणमस्तु. आता एक एक सेंटराचे हांव नांव घेता. तांगेले कमिटी मेंबर्सान आयिल्ले आसात हांगा येवन स्वाम्या कडच्यान आज्ञा रायश तशीच किट्ट घेवका म्हणून विनंती करता. सर्वप्रथम जावन येवन मुंबईचे शाखा मठ श्री राम मंदिर वडाळा हांचे तर्फेन आमी ते स्वीकार करतात. नेक्स्ट पनवेलच्या पदाधिकाऱ्यानं वयर येवन हांगा किट घेवका म्हणून विनंती करता. पनवेल सेंटरा नाव पनवेल सेंटराचें नाव स्वाम्यान रघुनंदन म्हणून दवरला. मुलुंड कार्याधिकाऱ्याने वयर येवका. पूर्व भाषित मुलुंड इष्टमात्मे ಒಟ್ಟು मुलुंड
नेक्स्ट गोरेगाव कार्याधिकारी गोरेगावचे सेंटराचे नाव गीता मित्र. गीता मित्र. तुमके कोडाला सायलेंट मोड दो. हां तुमच्या विसर. नेक्स्ट डोंबिवली. डोंबिवलीचे नाव रामप्रसाद. डोंबिवली रामप्रसाद. मुंबईच्या त्यांची नाव नेक्स्ट पुण्यनगरी पुणा. पुणा सेंटर नाव रघुकुमार. नेक्स्ट नाशिक. नाशिक सेंटर नाव श्यामाभिराम. कालाराम श्यामाभिराम.
जालें न्ही अनपूर्ण जालें न्ही कोल्हापूर काल येताना पंढरपूर येताना कोल्हापूरच्यान देऊन आहे तांकां तुमी भटमामा सांगले न्ही तुमी तांकां कोरोना फोन आहे स्वामी एक मिनिट कितें अनाउन्स करचें आसा आता आता तुम्ही एक 10-15 निमिष रामाले नाम घेऊन घेऊन तुम्ही जप केले ताजी एक हरशीची एक संख्या तुम्ही इतलं जप केले कितलं संख्या जालें म्हळ्यार एक उत्सुकता तुमकां लोकांक आशिल्लें एक ओवरऑल एक हांगात 330 जन काउंट करताना म्हळ्यार केलो लोक मागशे न्ही आशिल्ले ते मेळिल्ले ना ते रँडमली 330 लोकाले काउंट जाले 10 निमिष जप केले 10 निमिषांत 100 जप जाले 100 जप म्हळ्यार लागीं लागीं 33,000 जप आता हांगा घडले तंतुवैक्याची राम असा 3x3 केल्यार 9 येता जर 3x3 केल्यार 9 येता म्हळ्यार अर्थात रामाला आशीर्वाद तुमकां आसा म्हणून न्हू रँडमली आमी केल्ले आमी काय ते संख्यो का म्हणून केले ना आनी थंय वैकेची देवाले प्रसाद आसा म्हणून दाखोवन दिल्लो आसा 330 लोक आसाचे 1000 जप केल्यार 100 निमिष जप केले म्हळ्यार लागीं लागीं 3,30,000 जप एक दिवसा भितर जावन घेवन वता जर त्याचीच 50 दिवस केले एक दिवसाक 3,30,000 त्याची 50 दिवस केले म्हळ्यार तुमगेले 18 कोटी वयर जाता थोडे सानव विषय जर आमी सांगता की ते हनी हनी कुडे जर हडला मराठीन थेंब थेंब अशें कसं एक आसा हां आता तळ ना आमकां राम तारक मंत्र गेल्यार पुरो कडे तळ तुम्ही करून घ्या म्हळ्यार आमकां टेन्शन ना त्या पावसाडीन तो जाता उरता हांगा काय प्रॉब्लेम ना किंतु राम तारक मंत्र 330 लोकांक चड आयल्यार तेन्ना जप करची संख्या कमी जाता जर लोक येवचे कमी जाल्यार तुमगेले बसचे तास पळय वाडटा फॉर एन एग्जाम्पल 100 लोक आयले 1000 जप केल्यार 1 लाख जावन घेवन वता जर 50 लोक आयले त्याची 1000 जप जावक आशिल्ले 2000 जप करका 1000 जप करचे 2 तास लागता जाल्यार 2000 जप करचे 4 तास लागता जर लोक चड आयले तेन्ना 2 तासा भितरी उठूची समापन जाता जर लोक कमी आयले तेन्ना ते टार्गेट रीच जावच्याक 4 तास बसका आतां मुकुंद कामतीन 13 कोटी करका म्हळ्यार दिवसाक 2,40,000 जावका एक दिवसाक 2,40,000 जावका अर्थात दिवसा एक 200 ते 250 लोक आयल्यार दिवसा 200 ते 250 लोक आयले म्हळ्यार खाली 2 तासा भितर तुमगेलो कार्यक्रम क्लियर जाता आमी सांगचे खाली 2 तास लोक 200 to 250 आयले म्हळ्यार तुमगेलो उट्टू जाता तुमगेलो वट्टू तुम्ही आनी 4 लोकांक घेवन येयाच तुम्ही एकले या नाकाची तुमगे वट्टू 4 लोकांक घेवन येयाच तेन्ना कमिटीच्यांक काही त्रास जायना आनी जपसंख्या वैकेची बरे रितीर परिपूर्ण जाता आमी दिवसा सांगता आसाची त्याची शनिवार आयतारा 200 न्ही 400 जाता 500 लोक जाता तेन्ना तुमी रिकवर करून घेवेत बाकी दिवसा सोमार तुलेन शुक्रवारा जर 100 लोक आसाचे आनी दिवसा 1000 जप केले 4 दिवसाक 4 लाख 5 दिवसा 5 लाख मात्र जाले बट दिवसा 2,40,000 करका म्हळ्यार तुमगेली संख्या एक वाराक 16 lakhs दांटून वचका तेन्ना मात्र तुमगेले टार्गेट रीच जाता आता 5 दिवसाक 5 लाख मात्र दिले
आणि 2 दिवसांनी तुम्ही कितलं करका 11 लाख करका 11 लाख करका म्हळ्यार तेही जाता आरामशीर 550 लोक शनिवारा 550 लोक आयतारा आणि 1000 जप केलं म्हळ्यार तुमगेले 11 लाख आराम जावन घेवन वता. सो तुम्ही प्लॅन करा, तुम्ही स्ट्रॅटेजी काढा, तुमकां कशी व्यवस्था करची जाता तशी करा. सकाळी येतात सकाळी याची, सांजेर येताची सांजेर याची. तुम्ही येवका इतलेची, तुमगेल पार्टिसिपेशन इज मस्ट. तुम्ही आयलेरी 2 तासा भितर जाता. जर आईल ना 50 लोकांक 4 तास बसका. सो लोकांक कितले चड येताच उमेदीन तितले जप बिगी घडता. आणि तो आजी पळयले तुम्ही 10 निमिषा भितर 100 जप जावन गेले. आणि 90 मिनिट्स तुम्ही बसले म्हळ्यार तुम्ही पिक्चरांनी पळयता त्या वेळी तितलेची 90 मिनिट्सांनी उरता. थंय थोडे 550 दिवस थंय थोडेची हे करून घेवन तुम्ही हांग थोडे लक्ष घाल्यार फाल्यां राम तुमचेर लक्ष घालता. आणि तो रामाला आशीर्वाद असा. आणि तुमकां सान विशयान सांगले की कशी 1 लाख 2 लाख 3 लाख जप आणि सिस्टमॅटिक. आणि तू खंयचेही आमी हें केलां संकल्प जाता आसा, रामाल ध्यान जाता आसा, रामाल मंत्र जाता आसा, रामाल एक प्रार्थना जाता आसा. केलेले मंत्राचे कृष्णार्पण वेके जाता आसा त्याची घरांत केल्यारी जप जाता. संकल्प खंयच्या विशयाक संकल्प ना. रामाले श्लोक म्हळे की ना गोतना, रामाले प्रार्थना केले की ना गोतना. जप केले कृष्णार्पण केले पळय खंयचेही कार्य कृष्णार्पण करना जाल्यार आमकां मेळना पुण्य. त्यातून त्या दिवसाचे जप कृष्णार्पण करचे तसले व्यवस्था वेके दवरले. आणि हो राम मूर्ती गुगलाचे नाही म्हळे, आमगेले परंपरेचे प्रत्येक स्वामीनं पूजन केले तसले रामदेव तुमकां दिता आसाचे. आमी खंचकीचे एक राम स्वामीन दिले न्हय, ह्याची देवाक आमी 550 वर्ष तुलेन पूजन करून घेवन येता आसात. तसले रामाल येद्राक तुमकां राम तारक मंत्राचे जप करचे तसले अवकाश मेळ्ळा. आज तुमकां अवकाश आसा, फाल्यां तुमगेले चेडवांक मेळटा की ना म्हूण गोतना. बट तुमकां मेळटना पळय आमगेले कालांतू राम मंदिर निर्माण जालें, राम प्रतिश्ठ जालें. आणि आमगेले कालांतू 550 कोटीचे अवकाश तुमकां मेळटा आसा. हे दोनूय अवकाश उठू लोकांक उठू मनुष्य जन्माक हे प्राप्त जायना. तसले एक अवकाश तुमकां मेळेलो आसा. प्रभू रामचंद्र देवाले आणि परंपरेचे सर्व ही 23 आहे स्वाम्याले आशीर्वाद तुमकां प्राप्त जावका जाल्यार तुम्ही हे अभियानांतू सहभाग जावन घेवन त्या रामाला कृपा आशीर्वादाक तुम्ही पात्र जावका म्हणून सांगून आमगेले सूचना आम्ही हांगा समाप्त करताच. स्वामी आत्ता सांगले म्हाका ते पंढरपूर आसतना सांगिल्ले दांडेलीकारांना आमगेल नियरली 3 times 33 crores देव आसा हिंदू तातूंत ते 33 crores नाम जपाचे तांणी संकल्प घेतले आसा. इतलें ल्हान शहर दांडेली, होन्नावरांत 30 कोटी. भारतात रावणा भारतात करा.
Thank you.
संतोष रे गिम्बल
भारत का बच्चा बच्चा जय जय श्री
व्हॉलेंटियर कशी बसा जय श्रीराम जय श्रीराम येऊन द्यायचं हो बडबा हॅलो सर आम्हाला साईडला व्हायला बोलले ना आम्हाला साईडला आम्ही साईडला घेतलं असं साईडला बोलले अरे साईडला ते बोलले सर अरे नीचे हो हा नाही सर तिने साईडला बोलून दिलं ओके ओके चालेल
यजमान सेवेदार बसू घ्यायचे आमगे खंड आयडिया कळतात यजमान कोण असा बसू घ्या प्लीज मध्ये यायचे नाही किती पाठ तुझ्या माहिती द्यायला सोडतो पाठ सोड भीतर बसल्या खाली कोण कॅमेरा दिला हॅलो Hallelujah.
Jai
श्री सरोज भवेश विश सुरेश मुख्य सुरार्चितम् भासुरारण कांति दिव्य सुगंध कुंकुम चर्चितम् क्लेशनाश विहीर्ण ज्ञान प्रमोदस्तु सुखदायकम् शेष भोग निवासिनं प्रणमामि वेंकटनायकम् वेंकटेश नमोस्तु ते जय पद्मनाभ नमोस्तु ते श्रीनिवास नमोस्तु ते जय कंजकं भुगदायुधायुधधारिणं भयहारिणं कंजपुत्र सुलोचनं भवबन्ध दुःख विमोचनं कंजमित्र सुतेज पुंज किरीट मंडिन सन्मुखं रंजिताखिल लोचनं प्रणमामि वेंकटनायकं वेंकटेश नमोस्तु ते जय पद्मनाभ नमोस्तु ते श्रीनिवास नमोस्तु ते जय लक्ष्मी कुंद कुन्मल दंत पंक्ति प्रकाशकं शुभनायकं सुंदरं सदुद्ध पूर्ण प्रभाकरं करुणाकरं मंदहास्य सुशोभितं सुखपालकं सुरपालकं इंदिरा रमणं प्रभुं प्रणमामि वेंकटनायकं वेंकटेश नमोस्तु ते जय पद्मनाभ नमोस्तु ते श्रीनिवास नमोस्तु ते जय लक्ष्मीकांत ते वीरकंकण मुद्रिकांगद रोचकं भवमोचकं हार कुंडल हार नूपुर रंजकं करिभंजकं भूरि सौरभ वैजयन्ति विराजितं सुरपूजितं घोर दुःख विनाशनं प्रणमामि वेंकटनायकं वेंकटेश नमोस्तु ते जय पद्मनाभ नमोस्तु ते श्रीनिवास नमोस्तु ते जय लक्ष्मी नमो माधरो सुरवृत्त जानुसरं परं रिपुभंजकं मेदिनी पतितोषकं सुपदा सुतार्ति विनाशकं भूधरार्चित चारुपाद सरोचकं भुज भोजकं मोदमूर्तिमजं हरिं प्रणमामि वेंकटनायकं वेंकटेश नमोस्तु ते जय पद्मनाभ नमोस्तु ते श्रीनिवास नमोस्तु ते जय लक्ष्मीकांत नमोस्तु ते दुष्ट दैत्य विशिक्षकं सुविशिष्ट सज्जन रक्षकं कष्ट दुःख विमर्दकं सुख मुष्ट पुष्टि विवर्धकं चेष्टितोरु जगत्त्रयं सुजगन्मयं सुख चिन्मयं इष्टदैवमनायकं प्रणमामि वेंकटनायकं वेंकटेश नमोस्तु ते जय पद्मनाभ नमोस्तु ते नमोस्तु ते जय लक्ष्मीकांत नमो श्रीपदामित पुण्य कीर्तन वेंकटेश वराष्टकं प्रेम कीर्तयतां तथा परिशृण्वतामखिलेष्टदं श्रीमदानंद तीर्थ वल्लभ प्रीतिदं सुविनीतिदं क्षेमदं सुविकामदं भुवि मुक्तिदं सुविमुक्तिदं वेंकटेश नमोस्तु ते जय पद्मनाभ नमोस्तु ते श्रीनिवास नमोस्तु ते जय लक्ष्मीकांत नमोस्तु ओम गंधर्वै स्वरदानमज्जनमारागोस्मरागहद्वे प्रख्याते दिवितुम्बरं विश्वं नारदाद्धैरपे तद्भक्तैरुपगीयमाञ्जरदात्रे रामदेवाधुना सीता प्राणपतेव धारदां संगीत सेवामिमां देवदेवतमा देवता सर्वप्राणकोटि ब्रह्मांडनायका संगीत प्रिय संगीत सेवामवधारय जय श्री राम। हेलो हेलो जय श्री राम आवाज ऐकल ना जय श्री राम जय श्री राम धन्यवाद अति सुंदर
आयचे हे राम भक्ताले समुद्र पळोवन भारी उल्हास जालो आयचे आमगेले हे सुमुहूर्त म्हळ्यार आमगेले गुरुवर्याले आगमनाक सर्व आमगेले समाज बांधव येवन हांगा हजर उरले आनी तांगेर आशिर्वादाचे कृपेक पात्र जाले श्री रामचंद्रा दर्शन घेतले आता अष्टावधान सेवा आयचे अष्टावधान सेवे भितरी आमगेले समाजाचे प्रसिद्ध भजनकार संगीतकार आणि कलाकार इंटरनॅशनल स्टँडर्ड कलाकार श्री बालचंद्र प्रभू हांगा बेंगळूरच्या हांगा आयिल्ले आसाची तांकां आमगेले कमिटी वतीन हार्दिक स्वागत करून तांगेलो हो कार्यक्रम प्रारंभ करता म्हणून विनंती. जय श्रीराम.
राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय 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 जय राम भजन करा सर्वै सदा श्री राम जय राम भजन करा सर्वै सदा श्री राम जय राम अंत्यकालारी पावता श्री रघुराम अंत्यकालारी पावता श्री रघुराम राम नाम ध्यान तेची अंका धन राम नाम ध्यान तेची अंका धन राम नाम ध्यान तेची अंका धन भक्ती न पैजारी भानु येतात कृपाणू भक्ती न पैजारी भक्ती न पैजारी भक्ती न पैजारी रामा राम भक्ती न पैजारी भानु येतात कृपाणू भानु येतात कृपाणू राम नाम ध्यान तेची अंका धन राम नाम ध्यान तेची अंका धन राम नाम ध्यान राम नाम ध्यान राम नाम ध्यान तेची अंका धन ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ದೇವನಿ ನಲ್ಲದೆ ಕಾಯ್ವರ ಕಾಣಿಲು ಜಗದೊಳಗೆ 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 ಪ್ರಾಣಪಾನ ವ್ಯಾನೋಧಾನ ಪ್ರಾಣಪಾನ ವ್ಯಾನೋಧಾನ ಪ್ರಾಣಪಾನ ವ್ಯಾನೋಧಾನ ಸಮಾನ ನಿಲಿಪ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ದೇವನಿ ನಲ್ಲದೆ ಕಾಯ್ವರ ಕಾಣಿನು ಜಗದೊಳಗೆ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ದೇವನಿ ನಲ್ಲದೆ ಕಾಯ್ವರ ಕಾಣಿನು ಜಗದೊಳಗೆ वासव कुलिशदी घासी से जीवर वासव कुलिशदी घासी से जीवर वासव कुलिशदी घासी से जीवर श्वास निरोगी सिवे वासव कुलिशदी घासी से जीवर श्वास निरोगी सिवे आसमयदि कमलासन पेणಲು आसमयदि कमलासन पेणಲು आसमयदि कमलासन पेणಲು आसमयदि कमलासन पेणಲು ನೀಸಲು ಹಿರೆ ಜಗವಾ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ದೇವನಿ ನಲ್ಲದೆ ಕಾಯ್ವರ ಕಾಣಿನು ಜಗದೊಳಗೆ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ದೇವನಿ ನಲ್ಲದೆ ಕಾಯ್ವರ ಕಾಣಿನು ಜಗದೊಳಗೆ पावन पाशदि रावण नील सुग्रीव मुखर बिलिये पावन पाशदि रावण नील सुग्रीव मुखर बिलिये पावन पाशदि रावण नील सुग्रीव मुखर बिलिये पावन पाशदि रावण पावन पाश
आतैज सहरना भूतेन्द्रियदडि नाथ नियामक आतैज सहरना तातने नीप जगन्नाथ विठ्ठलना तातने नीप जगन्नाथ विठ्ठलना तातने नीप जगन्नाथ विठ्ठलना मुख्य प्राण देवनी नल्लने काय बर काणिलो जगदोळगे मुख्य प्राण देवनी नल्लने काय बर काणिलो जगदोळगे प्राणपान ज्ञानोद्धान प्राणपान ज्ञानोद्धान समान निप मुख्य प्राण देवनी नल्लने काय बर काणिलो जगदोळगे मुख्य प्राण जय श्रीराम. अति सुंदर बालचंद्रमा देव बरें कर तुमकां. हे वर्षाचे आमगेले रामनवमी उत्सव 9 तारखेक गुढीपाडवो दवरून 17 तारखेपर्यंत अति विजृंभणेन हांगा साजरे जाता. 24 तास आमगेले 13 अक्षराचे श्रीराम जय जय राम हे तारक मंत्राचो जप सकाळ 6 गण दवरून रात्री 6 गणपर्यंत म्हळ्यार परत 24 hours नॉन स्टॉप हांगा चॅन्टिंग जेते उरता. जे कोणाक इश्ट आसा तांणी येवंक देवाल नामस्मरण तांगेले टायमार येवन करका. अर्ध तास 1 तास 2 तास तांकां जमता तशें करका आनी प्रभू रामचंद्राले कृपेक पात्र योग विनंती. फाल्याक 14 तारीख आदित्यवारू प्रति वर्षा प्रमाणे हे उत्सवांतू आमी लघु विष्णू हवनाचो कार्यक्रम दवरून घेतला. सकाळी देवता प्रार्थना करून 12:30 ते 1 घंटेक पूर्णाहुती जातली. सर्वांनी त्या कार्यक्रमाक उपस्थित उरका म्हणून हांव तुमकां सर्व लोकांक विनंती करत आसा. गायत्री उपासक संघ तांगे तर्फीन आमगेले समाजाचे सन्न चेडवां खातीर ब्रह्मोपदेश म्हळ्यार मुंजी हो कार्यक्रम 3 मे शुक्रवार दिवस हांगा राम मंदिरा कॉम्प्लेक्सा भितर दवरलो आसा. इच्छुक लोकांनी तांगेलें नांव हांगा मठाच्या मॅनेजराक दिवं ताची जास्तीत जास्त माहिती घेवका आनी मुखार कार्यक्रम प्रारंभ करता म्हणून हांव विनंती करता. आनी एक अनाउन्समेंट आसा. एक गाडी हांगा मागशी पार्किंग जाल्ली आसा 4 व्हिलर MH03 DG 3245 MH03 DG 3245 ही गाडी
हांगा रॉंग पार्किंग केले आसा तांणी जल्दी तितले बेग थंयच्यान काडका लोकांक त्रास जाता आसा. धन्यवाद. माझे माहेर पंढरी, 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 आहे घरी चाली रे, आहे घरी चाली रे, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी, आहे घरी चाली रे, आहे घरी चाली रे, पापराणी आये, पापराणी आये, पापराणी आये, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी, आहे घरी चाली रे, आहे घरी चाली रे. पुंडलिक आहे बंधू, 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 ज्याची ख्याती काय ज्याची ख्याती काय सांगू, ज्याची ख्याती काय ज्याची ख्याती काय सांगू, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी, आहे घरी चाली रे, आहे घरी चाली रे. माझी बहीण चंद्रभागा, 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 माझी बहीण चंद्रभागा. माझी बहीण चंद्रभागा, माझी बहीण चंद्रभागा, माझी बहीण चंद्रभागा,
एका जनार्दनी शरण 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 आ एका जनार्दनी शरण करी माहेरची आठवण करी माहेरची आठवण करी माहेरची आठवण माझे माहेर पंढरी माझे माहेर पंढरी माझे माहेर पंढरी आहे बेवरे चाली आहे बेवरे चाली पाप आणि आये पाप आणि आये पाप आणि आये माझे विठ्ठल रखुमाई विठ्ठल रखुमाई माझे विठ्ठल रखुमाई माझे माहेर पंढरी माझे माहेर पंढरी आहे बेवरे चांदेरी माझे माहेर माझे माहेर माझे माहेर पंढरी बारो बेग बारो वरनील मेघवर्णा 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 बारो बेग बारो
ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರಲೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರಲೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರಲೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರಲೀಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರಲೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ವರಲೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ವರಲೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ಬರಲಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ಬರಲಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ಬರಲಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಸಂಗೀತ ಪ್ರಿಯ ಮಂಗಳ ಸುಗುಣಿತ ಸಂಗೀತ ಪ್ರಿಯ ಮಂಗಳ ಸುಗುಣಿತ ರಂಗ ಮುರುಗುಲೋ ತುಂಗಾ ಕಣವ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ಬರಲಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ಬರಲಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಜಲ್ವ ಸುಮುಖ ಬಣಿಯಲ್ಲಿ ತಿಲಕ ನಾಮಗಳು ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಜಲಜ ಮಣಿಯ ಕೊರಳೊಳು ತುಳಸಿ ಮಾಲೆಗಳು ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಸುಲಲಿತ ಕಮಂಡಲ ದಂಡವನೇ ಧರಿಸಿದನೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಶುಲಹಿರಣ್ಯಕನಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದ ಶುಲಹಿರಣ್ಯಕನಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದ ಪ್ರಹ್ಲಾದನು ತಾನಿಲ್ಲಿ ಹಲೋ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ವರನ್ಯಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ವರನ್ಯಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ಅಭಿನವ ಜನತನ ವಿಠಲನ ಧ್ಯಾನಿಸುವ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಅಭಿವಂದಿಪರಿಗೆ ಅಖಿಲಾರ್ಥವ ಸಲ್ಲಿಸುವ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ನಭಮಣಿಯಂದನಿ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ರಾಧಿಸುವ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಶುಭ ಗುಣ ನಿಧಿ ಶ್ರೀರಾಘವೇಂದ್ರಯ ಶುಭ ಗುಣ ನಿಧಿ ಶ್ರೀರಾಘವೇಂದ್ರಯತಿ ಶುಭ ಗುಣ ನಿಧಿ ಶ್ರೀರಾಘವೇಂದ್ರಯತಿ ಶುಭ ಗುಣ ನಿಧಿ ಶ್ರೀರಾಘವೇಂದ್ರಯತಿ ಪ್ರಬಲ ಭವನದೊಳು ಪ್ರಬಲ ಕಣವ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ವರನ್ಯಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ವರನ್ಯಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ಸಂಗೀತ ಪ್ರಿಯ ಮಂಗಳ ಸುಗುಣಿತ ಸಂಗೀತ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ವರನ್ಯಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ ತುಂಗಾ ತೀರದಿ ನಿಂತ ಸುಯತಿ ವರನ್ಯಾರೆ ಬೇಳಂಬಯ್ಯ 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 सियावर रामचंद्र की पवन सुत हनुमान की अति सुंदर आमगे राम मंदिराचे कॉम्प्लेक्स अति प्रसन्न चित्त करून दिले. धन्यवाद धन्यवाद. जोरदार ताळ्या. हे वर्षाच्या रामनवमीच्या 17 तारखेला राम जन्मोत्सव बरोबर 12:15 प्रभू रामचंद्राक पळण्या घालचेसा. हे वर्षाचो सुयोग आमगेरे परमपूज्य गुरुवर्य आजी तांगेले स्वमठांतू आगमन जाल्लें आसा. तांगेले हातानाची
आमगेले हे पंता वाल रामचंद्राक पाळण्या घालताची तो योग आमकां पळोवची भाग्य मेळ्ळें आसा. सर्व रामभक्तांक समाज बांधवांक विनंती की त्यांनी टायमार येवन सकाळच्यान हांगा हजर उरून घेवन तो भव्य दिव्य देवाला दर्शन गुरुवर्याला आशीर्वादू तशींची सांजे येवचे ब्रह्मरथोत्सव त्या कार्यक्रमात सुद्धा पाल घेवन प्रभू रामचंद्राले कृपेक पात्र जेवण विनंती. आणि सर्वांक आमगेले समाज लोकांक हांव आमगेले कमिटी वतीन कळकळी विनंती करता. गेल्ले 9 तारखे धरून गुढीपाडवो धरून वसंत ऋतू म्हणजे 8 जून पर्यंत आमगेल्या मठा भितरी प्रतिनित्य पालखी उत्सव जाताची. एकादशी दिवस सोडून घेवन हो उत्सव बरोबर 7 गंटरी प्रारंभ जाता. म्हाका सांगच्याक इच्छा करता की प्रति एक घरांतून एक पालखी बूक करका आणि देवाल ही पालखी उत्सव भितर सर्वान भाग घेवका म्हणून विनंती करत आसा. तांकां खंयची टायम मेळटा ते हिसाब तुमी येया. बरोबर 7 गंटेरांक सुरू जाता कार्यक्रम. एकची ताका रिजन उरना देवाल भक्ती करची देवाल सेवा करका म्हणून एकची दृष्टिकोन दवरून घेवचो. ताका कारण मस्तुरताची की चेल्ल्यालो बर्थडे चेल्लीलो बर्थडे लग्ना वाडदिवस चेल्ल्या बरी नोकरी मेळ्ळी आमनी नवीन घर घेतलें अशी पुरा मस्त कारण उरताची. खंयचें कारण घेवन देवा यात्रेक तुमी सेवा केली ताजी तुमकां अभिवृद्धी जातली तुमगे घरा भितर भरभराट जातलो म्हणून हांव परत परत विनंती करता आनी शेवटची एक मंगल घेवंक म्हणून विनंती करता. धन्यवाद. पुंडलिक वरदा
धन्यवाद बालचंद्र माम. तुम्ही बेंगळूरच्या न्यानो प्रभू रामचरणी ही सेवा अर्पण केली. तुमगेले कलमी तरी अनेक देव अभिवृद्धी देऊन तुमका अनेकाची उच्च शिखरार पाव म्हणून हांव देवाला मागता त्याची. आयचे हे कलाकारांक प्रसाद दिवचे खातीर आमगेले राम मंदिराचे आमगेले मठाचे चेअरमन श्री अनंत पै तांकां हांव वेदिकेचेर येवच्याक विनंती करता. राम मंदिराचे चेअरमन आनी आमगेले गणेश कमिटीचे वायस चेअरमन श्री अनंत पै आनी चेअरमन श्री गणेशोत्सव समितीचे तांकां विनंती करता तांणी येवन तांकां प्रसाद दिवका. तुम्ही जोरदार ताळे चालू दवरा. आता थोड्या वेळान दोन नृत्य सेवा तुमकां पळोवचे मेळटा तरी देवा येद्राक दिया किणी आनी शरण्या प्रवीण कामत. प्रथम म्हणजे हांव बालचंद्र प्रभू प्रसाद घेवका. जोरदार ताळया. ताळी चालू दवरा. जेवणा वेळ आसा. हार्मोनियमाचेर तांणी प्रसाद घेवका. अनंतना सुशांत मल्ल्या तबला आणि ताळाचेर रवींद्र शणाई. धन्यवाद अनंत पैमाम. आता ह्याची वेदिकेचेर दोन नृत्य सेवा जातली. दिया किणी आणि शरण्या प्रवीण कामत. सर्वांनी हो कार्यक्रम शांत रितीन पळोवंक विनंती. आमगेले अहो भाग्य हे वर्ष आमगेले राम मंदिरा भितर आमगेले तांगेले स्वमठांतू आमगेले गुरुवर्याले आगमन जाल्लें आसा. तांणी आज 13 तारीख दवरून 18 तारीख सकाळ 9 गंटे पर्यंत तांगेले जी मठांत उरतले. सर्वांनी समाज बांधवांनी येवन गुरुवर्याले आशीर्वाद घेवका. भिक्षा आनी पादपुजा बूक करका म्हणून हांव विनंती करत आसा. तशीच जी तांणी आज तांगेले प्रवचना भितर एक संकल्प केल्लो तांणी सर्वांक तुमकां सांगच्या पुरो. आमगेलें अहो भाग्य की आमगेल्या मठाक मुखार वर्ष 550 वर्ष जाताची. हे 550 वर्षाचे 550 कोटी श्रीराम जय जय राम हे तारक मंत्राचे जप संकल्प आमगेले सर्व समाज बांधवांनी घेवका आनी तो परिपूर्ण करून दाखोवका म्हणून आमी सर्वांक कळकळी विनंती करत आसाची. हो कार्यक्रम 17 तारखेक रामनवमी दिवस स्वाम्याले हातानाची सुरवात जाली. त्या कार्यक्रमाक तुम्ही बरोबर 10 गंटेरी 17 तारखेक उपस्थित उरका हांगा म्हणून सर्वांक विनंती करत आसा. दियाग्नी सर्वांनी बसून घेऊ का. बाग लागून बसून घेऊ का. कोणा राबच्या प्लीज दिया किणी हांका आमगे कमिटी वतीन हार्दिक स्वागत. जोरदार ताळे करून तांगे स्वागत करूया आमी. धन्यवाद. हाँ स्टार्ट करा. बाजत मीरदंग तीरवट शुभंग गतीले तगत सब संग
रसराज गावत सब मिल बजावत नाचत तिरवट मिरदंग बाजत मिरदंग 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 नादुम किट तक दादन ताकत तांदुम किट तक दिन धान धान धा नादुम किट तक दादन ताकत तांदुम किट तक दिन धान धान धा नादुम किट तक दादन ताकत तांदुम किट तक दिन धान धान धा धान धान धा धान धान सुंदर अति सुंदर धन्यवाद दिया किणी देव तुका बरे करो तुगेली ही कलेन तू आनीक अभिवृद्धी मेळ म्हणून देवाला मागूंक त्याची आता द्वितीय नृत्य सेवा शरण्या प्रवीण कामत तांणी स्टेजार वगडून विनंती तांकां आमगे कमिटी वतीन हार्दिक स्वागत जोरदार ताळी येवा रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः। राम नाम हानिरो राम बरुवनु ಅವನ ಹಿಂದೆ ಹನುಮನು ನಿತ್ಯ ಇರುವನು।
अति सुंदर देव बरे करू देवा तुका दिया किणी तांणी बी स्टेजार येवका हांकां प्रसाद दिवचे खातीर श्री मुल्की रवींद्र भटमाम हांकां हांव वेदिकेचेर आमंत्रीत करता तांणी तांगेर हांसताना प्रसाद दिवंक न्हू आशिर्वाद दिवका जोरदार ताळे चालू उर तुमगेले आमगेले समाजा चिरडू मजा राव कसं कोइन्सिडेंस पळय दोन्ही भयणी खंय रिलेटिव्स आमकां तुवें नात कळ्ळें व्हेरी गुड मुल्की श्री रवींद्र भट्टमाम जोरदार ताळी जावं आमगेले चेडवां खातीर थँक यू व्हेरी मच
बाजूला नाही बाबू बाबू बाबू
या बोलले तो उभा जातील ना तिकडनं जातील
साइड हो जाएगी।